लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप आवेसवर 23। सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, इस्रायल पोरजेक सांग, सर्वेस्पराचे परबेचो नेमलोलो दीस पवित्र मेळाव्या निमित्तान जाहीर करपाचें तें अशें। तुमच्या वावराक तुमकां 6 दीस आसात, पूण 7वो दीस सोनवार विसवाचो दीस म्हूण मनांत दवरात। ह्या दिसा वावर करचो न्हय, पूण मान नमस्काराक एकठांय जावचें। तुमी खंयसरूय आसूं, सोनवार सर्वेस्पराचो। सर्वेस्पराचे दोबाजीक उत्सव हे पवित्र सोबांचे दीस नेमलोल्या दिसा इस्रायेलाच्या पुतादुवांक तुमी ह्या सोबांक आपोवंक जाय। पयल्या म्हयन्याचे 14वेर 2 सांजां मदें सर्वेस्पराचें पास्क जातलें। त्याच म्हयन्याचे 15वेर सर्वेस्पराच्या मानाक फूग नासलोल्या उंड्याची परब। 7 दीस तुमी फूग नासलोले उंडे खावंक जाय। पयल्या दिसा तुमी एक पवित्र सोबा भरूंक जाय। जोड वावर तुमी करूं नये। 7 दीस तुमी सर्वेस्पराक उज्यांत उलपायलोली भेटोवणी ओंपतल्यात। 7वो दीस पवित्र सोबेचो दीस जातलो। त्या दिसा तुमी जोड वावर करची नात। सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन म्हणलें, इस्रायेलाच्या पुतादुवां कडेन उलय आनी तांकां सांग, हांव तुमकां दितलो त्या देशांत तुमी भितर सरतच आनी पीक एकठांय करतच पिकाच्या प्रथम फळांचो बरो याजनिका कडेन व्हरून दिवचो। आनी तुमी सर्वेस्पराक मानलोली जावच्याक याजनिकान तो सर्वेस्परा मुखार व्हरून भेटोवचो। सोनवारा उपरांतल्या दिसा याजनीक ही भेटोवणी करतलो। ओरोवाची भेट करतात त्या दिसा एका वर्साच्या आनी खत नासलोल्या मेंढऱ्याची भेटूय करात। ताचे बरोबर तुमी तेलान मिसळ करून 1 एफा खाण भेटेक हाडचें। हे भेटेचो परमळ सर्वेस्पराक मानता। तशेंच तुमी हिणाचो 4थो वांटो सोरोय हाडचो। तुमी नवो ओरवो जावं भाजून वो उंडे भाकरी करून ही भेट देवाक हाडचे पयलें कशेच परी तो चाखचो न्हय। पिणकेचे पिणकेक तुमचे सोस्तीन हो कायदो सांबाळचो। सर्वेस्पराक भेटोवंक तुमी बरो हाडटल्यात। त्या सोनवारा उपरांतल्या दिसा थावन सारकी 7 सातोळी मेजूंक जाय। 7व्या सोनवारा उपरांतल्या दिसा पर्यंत तुमी 50 दीस मेजचे आनी उपरांत तुमी सर्वेस्पराक एक नवी भेटोवणी करची। दर कुटुंबान 2 उंडे हाडचे आनी एक खेरीत देणे कशें ते सर्वेस्पराक भेटोवचे। एक उंडो 2 दशांश पिठाचो खमीर घालून भाजलोलो आनी नव्या पिकाची ती सर्वेस्पराक भेट। आनी ह्या उंड्या बराबर सगळे पर्जेन कसलेच खत नासलोले एका वर्साचे 7 मेंढरे, 1 बैल, 2 बोकड्यो भेटोवच्यो। ही सगळी भेटेक वेतली। आनी हांचे बरोबर सर्वेस्पराक ओरोवाची आनी सोऱ्याची भेट करची।
हे बेटेचो परमळ सर्वेस्पराक मानता। तेच परी फारीकपणाचे बेटेक एक बोकडो आनी एकताराचे बेटेक एका वर्साचे 2 मेंढरे। याज्ञीक उंडे आनी 2 मेंढरे एक खेरीत देणे कशें सर्वेस्पराक भेटयतलो आनी हे देणे याज्ञीकाक वेतले। ही जावन आसात पवित्र देणी। त्या दिसा तुमचो सदांचो वावर बंद दवरचो आनी मान नमस्काराक तुमी एकठांय जावचे। पिणकेचे पिणकेक तुमचे सोस्तीन खंयसरूय तुमी आसूं हे पाळचे। तुमचे शेत लुवतात तेन्ना शीम मेरेर पर्यान वेचे न्हय आनी उरलां तें कातरूंक परत वेचे न्हय। हे दुर्बळांक आनी पोरक्या लोकांक आसूं दी। सर्वेस्पर तुमचो देव। सर्वेस्परान मोइशेसाक सांगलें, इस्रायल लोकांक सांग, 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा एक खेरीत विसवाचो दीस कसो पाळात आनी तुतुरेचो साद आयकतच मान नमस्काराक एकठांय जायात। सर्वेस्पराक एक ओम भेट करात आनी तुमचो सदांचो वावर बंद दवरात। मोइशेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, ह्या 7व्या म्हयन्याचो 10वो दीस फारीकपणाचो दीस जातलो। त्या दिसा पवित्र सभा भरची आनी उपास करून सर्वेस्पराक उज्यांत उलपायलोली भेटवणी करची। ह्या दिसा वावर करचो न्हय, कित्याक पातकांच्या फारीकपणाक रीत पाळची आसा। कोणूच त्या दिसा कितेंच खायत तो म्हजे पर्जेंतलो भायर पडटलो। कोणूय त्या दिसा वावर करीत जाल्यार सर्वेस्परूच ताचो जीव काडटलो। हो कायदो सगळे तुमचे संस्थेक खंयसरूय ती आसूं तिणें तो पाळचो। ह्या म्हयन्याच्या 9व्या दिसाचे सांजे दीस दारेर पडटच ते 10व्या दिसा दीस उजवाडो पर्यान खेरीत विसवाचो आनी उपासाचो दीस कसो पाळचो। मोइशेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायेलाचे पर्जे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, ह्या 7व्या म्हयन्याचो 15वो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक तंबूची परब जातली। पयलो दीस पवित्र सभेचो दीस। त्या दिसा तुमी जोड वावर करूं न्हय। 7 दीस तुमी सर्वेस्पराक उज्यांत उलपायलोल्यो भेटवण्यो ओंपतल्यात। 8व्या दिसा पवित्र सभा भरतल्यात आनी उज्यांत उलपायलोली भेटवणी सर्वेस्पराक ओंपतल्यात। हो दीस दोबाजीक जमातीचो दीस। ह्या दिसा तुमी जोड वावर करूं न्हय। सर्वेस्पराचे दोबाजीक उत्सव हे। ह्या उत्सवाक इस्रायेलाच्या भुरग्यांक तुमी एकठांय करूंक जाय। दर दिसाचे रिती प्रमाणे सर्वेस्पराक उज्यांत उलपायलोल्यो भेटवण्यो ओम, दानां, योद्न आनी पिन्या अर्पण्या भेटोवंक ह्यो पवित्र सभा तुमी भरून हाडटल्यात। हाचे भायर सर्वेस्पराचे सोनवाराचे अर्पण भेटो आनी खुशे मनान केल्लीं दानांची अर्पणां सुद्दां हाडचीं। तुमचे पीक एकठांय केल्या उपरांत 7व्या म्हयन्याचे 15वेर सुरू करून
फुडल्या 7 दिसांक ही परब करात। पयलो दीस खेरीत विसवाचो दीस जावन आसतलो। पयल्या दिसा तुमच्या मळ्यांतलीं बरीं ती फळां, चुडटां आनी झाडपाल्याच्यो ताळयो घेयात आनी तुमच्या सर्वेस्पराक एक धार्मीक परब सुरू करात। 7 दीस ती संस्कारात आनी पिणकेचे पिणकेक तुमचे सोस्तीन ही रीत पाळची। सगळी इस्रायल परजा त्या दिसांनी तंबूंनी रावतलीं। हे पोरी, तुमचे सोस्तीक कळून येवं दी की सर्वेस्परान इस्रायल परजेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडली तेन्ना तांणी साद्या तंबूंनी रावचें म्हूण सांगलें। हांव सर्वेस्पर तुमचो देव। हे पोरी मोइजेसान इस्रायल परजेक कश्यो तांणी ह्यो परबो पाळच्यो त्या विशीं शिकवण दिली।